बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, सम्यान आमकां फोव केल्या नव्या दिसा बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं सांगता परत मेळ्ळ्या वाचता. देवाचें उतर आमकां सांगता कीर्तन 69 या कीर्तनांत सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदेंत असलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. सर्वेस्पर आमचे मागणे सदांच आयकता, आमकां तो केदींच तिरस्कार करिना म्हणटा देवाचें उतर. हे जाणा जावन बोपय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक, स्वादीक जेजूक आमी स्वागत करुया. आमचे जिवीत ताका आमी भेटोवन दिवया. गावन गीत स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका, उंड्या रुपार लिपोवन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 10 पान संको 25 पेज 25A10. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपान लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंड्या रुपान लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिणये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळन व्हरताय. जिणये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळन व्हरताय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांत तूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जनवाय दिताय. अंकाऱ्यांक तूं दिवो जाताय, अज्ञानांक तूं जनवाय दिताय. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपान लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. उंड्या रुपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखोन आसाय. हालेलुया, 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 हालेलुया.
Hallelujah. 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 पवित्र सक्रामेंतांत आमचे पासोत सदांच राखून अशा आमच्या सोम्या तू आमकां हर एकल्यांक मेळोवंक आशेताय. तुज्या वेंगेन तू सदांच आमकां घेवंक तू आशेताय. तुज्या कृपेन तू आमकां नेटोवंक आशेताय. आमच्या मतीक तुजो उजवाड दिवंक तू आशेताय. आमचे सगळे जिवीत रचन करच्याक तुजी दैवीक सकत आमकां भरपूर मोपान दिवच्याक तू बपूय सक्रामेंतांत आमचे पासोत सोम्या हजर जाताय. तुझे हजरपण आयच्या दिसा आमी हांगासर वळखून घेता. तुका आमी नमन करता. तुका आमी प्रणाम करता. तुजें आराधन करून आमचे जिवीत आज तुका आमी भेटयता. आमची जबाब सोम्या हांव तुका आराधन करता. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या सडवंदरा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या बाछावे. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या तारोका. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या बोऱ्या गोवळ्या. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या मोगाच्या इश्टा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हाका जिवीत दिवच्या जिव्या उंड्या. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हजे मागणे आयकतल्या म्हज्या सोम्या. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हजी पातकां बक्षितल्या देवा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हजे लागीं तुजें दैवीक उतर उलयतल्या देवा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. म्हज्या दयाळ मुनसुबदारा. सोम्या हांव तुका आराधन करता. एक भर मौनपणी आमच्या काळजांतावन सोम्याक आमी अर्गां दिवन तुजें आराधन करया. कीर्तन 113 या कीर्तनांत कीर्तनकार देवाची वडवीक आनी दया कसली म्हणून आमकां सांगता. तो म्हणटा सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं आतां आनी सदांकाल. उदें दितावन अस्तम ते पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी. मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा. उन्नती ताचें सिंहासन. पूण सकला सर्गार आनी पृथ्वेर तो नदर घालता. खालत्याक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्याक तो शेणांतलो वयर काडटा. फुडाऱ्या मदें ताका जागो दिता. आपल्या परजेच्या फुडाऱ्या मदें ताका बसयता. आमचो देव दयाळ काकुलदार जावन आसा. ताची वडवीक आमी सदांच गावंक फावो. आमच्या सोम्यान आमच्या जिवितांत वर्ती दया वर्ती काकुळट आमचे दाखयलेले आसा. तर ह्या वेळार आमच्या सोम्याच्या नांवाक आमी महिमा दिवन ताका आमी हरसिया. ताका आमी वाखाणया. गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांतावन C11 5 89 सोम्याचे नाव पवित्र अमोलिक. नाव ते विचित्र नाव मोलादीक. सोम्याचे नाव पवित्र बळादीक. सोम्याचे नाव पवित्र अमोलिक. सोम्याचे नाव पवित्र अमोलिक.
नाव ते विचित नाव मोलादी नाव ते विचित नाव मलाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळाधी सौम्याचे नाव पवित्र अमोले सौम्याचे नाव पवित्र अमोले नाव ते विचित नाव मोलादी नाव ते विचित नाव मलाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळाधी गायता सदास काळीस मोचे गायता सदा काळीस मचे जाऊ संजेचे जाऊ सकाळचे जाऊ सांजेचे जाऊ सकाळचे सौम्याचे नाव हरसून गायता सौम्याचे नाव हसून गायता सौम्याचे नाव पवित्र अमोले सौम्याचे नाव पवित्र अमोले नाव ते विचित नाव मोलादी नाव ते विचित नाव मलाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळाधी सौम्या सदास मोचे संगीरा सौम्या सदा समजे संगीराव कस्तन वारान तू माका पाव अनवारांत तू म्हाका पाव कुरपादी जावंक सगलो तुजो साव कुरपादी जावं सगळो तुजो साव सौम्याचे नाव पवित्र मोले सौम्याचे नाव पवित्र अमोले नाव ते विचित नाव मोलादी नाव ते विचित नाव मलाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळाधी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळादी सौम्याचे नाव पवित्र बळादीक ते नाव जावन आसा त्या नांवा खाली आमकां आसा सुडका सडवोन आनी जिवीत हे वळखून घेवन आसम्याच्या आराधना आमी करता आसतना जेजू आज आमचे लागी उलयता मातेव सवांजेल अवस्वर 5:13 वळीतावन मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 13 तुम्ही पृथ्वेचे मीठ मीठस जर आळणी जालें तर कित्यान ताका खर्सान दिवची भायर उडोवंक आनी पांयांतळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. मोगाच्या भावन भयणीनो,
जेजू आपल्या दोंगरावयल्या त्या शिकवण्याच्या सुरवेल्या भागांत आमी ताच्या पाटला उदरांनी कशें आसूंक जाय म्हूण पयलें सांगता. ते 8 भागी ताणें आमकां थंयसर दिल्ले आसात आनी त्या 8 भागीचेर आमी नियाळ करता आसतना आमकां समजता आमचें जिवीत आमी ताच्या फाटल्या उदार जावन जियेत आसतना ह्या संवसारांत ताचे सीस आमी म्हणटा आसतना आमी कशें आसूंक जाय म्हूण तो सांगता. आनी उपरांत मुंद आसून आतां आमी आयकल्या उतरांत आमी कितें करूंक जाय म्हूण तो आमकां हांगासर ह्या एका दृश्टांता मुखांतर समजयता. The first part he speaks about the way we should be being. आमी कशें आसूंक जाय, आमचो मनोभाव कसो आसूंक जाय, आमच्या जिवितांत आमी कसली मौल्यां धरूंक जाय ह्या विशयान तो सांगता. आनी ती मौल्यां ती जिविताची वरती सता आमी कशें दिसपरते जियोंक जाय म्हणजे कार्यारुपी कशें हाडूंक जाय म्हणल्या विशयांत मुखार तो विवरसून सांगता. आनी ह्या ताच्या मुखल्या शिकवणेंत पयलें तो सांगता आमी जावन आसा म्हणून प्रत्वेचें मीठ, आमची अस्मिताय आयडेंटिटी हांगासर तो आमकां कळीत करता. आमी जावन आसा म्हणून प्रत्वेचें मीठ. जेजू सांगना की तुमी मिठा बरी जाय म्हणून न्ही. He does not say you must be like a salt म्हणून सांगू ना, you should be like a salt म्हणून ना. You are the salt of the earth. तुमी पृथ्वेचे मीठ म्हणून तो सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, असो अर्थ कितें जावन आसा? आमी पृथ्वेचे मीठ जावन जेवचे म्हळ्यार असो अर्थ कितें जावन आसा? 3 संगती मोगाच्या भाव भयणीनो हांवाचे वेळ नियाळ करता आसतना म्हाका समजले ते तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जाणाव आतां आमकां आमच्या ह्या आधुनीक काळार मीठ म्हणटना एक ससार म्हूण दिसता, एक ससाराची वस्तू, बहुत सादी वस्तू ती. पूण जेजूच्या काळार मीठ एक भोव मोलादीक वस्त जावन आसली. इतले ते मोलाचे जावन आसले की सुलाभायेन तितले ते मेळनातले. त्या देखून सबारच्या सोजाऱ्यांच्या तांकां भाग दिता आसतना मिठा रुपारी तांकां तो सांबाळतांचो दिवस आसलो म्हूण थंयसर उल्लेख आसा चरित्रेंत. भोव वर्तें सान मीठ ताका आसलें. आनी जेजू तसलें एक वर्तें मोल आमकां हर एकल्यांक दिता. आनी मीठ कित्याक ताका वर्तें मोल आसलें आमी समजत जाल्यार पयल्यान पयलें मीठ कसली एक वस्त ती पाड जायनातल्या बरी राखता. मिठान करचें तें काम आमी पळयलां. आमची मालगाडी सभा आतां आमकां रेफ्रिजरेटर आसात. आमी खंयचे वस्तू जावं मांस मसली आनी कितेंय आमकां लांब काळ ते दवरचें जाल्यार आमी ते आमच्या फ्रिजरांनी घालता आनी ते सबार तें थंयसर उरता. पूण आमची मालगाडी जावं तें मांस या हेर कितेंय आंबे या पणस आनी कितेंय ती मिठान घालून दवरतली आनी मिठान घालून दवरले वरवीं ती वस्त पाड जायना आनी उपरांत सबार तेंपा उपरांत ताचे गरजे प्रमाणे ती उपयोग करूंक जातले. आतां आमी तशें थोडे बरी करता. मोगाचे भाव भयणी, पाड जायनातल्या बरी आडोवची एक विशेष सकत त्या मिठांत आसा तें आमी समजता. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आमकां दिल्ली ती मौल्यां, सुवार्थेची मौल्यां कितें आसात ती सदांच सुकलोवन दवरून आमचे मनशा जिवीत पाड जायनातल्या बरी आडोवची तसली आमी वर्ती जावन आसा. ती सकत सोम्यान आमकां दिल्ली आसा. आमी आमकां ताच्या फाटल्या उदारांक ती सकत आसा म्हणटा तो. ह्या समाजान मोगाच्या भाव भयणीनो सबार संगती डिखे जातात, पाड जातात. वस्तू मात्र न्ही, विशेश जावन मनशा मौल्यां कितें आसात ती पाड जावन वयची आमी पळोवन आसा. आनी आमकां हर एकल्या मोगाच्या भाव भयणी वरती जबाबदारी सोम्यान दिल्ली आसा. जेजूच्या सुवार्थेची ती मौल्यां सदांच उखलून दवरूंक आनी त्या मौल्या प्रमाणे आमी जियोंक सताची, त्या न्यायनितीची मनशाक गौरव दिवची तसली
आनी कुटुंबाची ती मौल्या कितें आसा ती सदां सुकोवन दवरची तसली व्यक्ती आमी जावं जियेतना आमच्या जिविताक गौरव दिवन आमी जियेत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो ही मौल्या सुवार्थेची आमी उखलून धरता. आज समाज आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या समाजांत थोडे संगती सुवार्थेची मौल्या ती काडच्या बरी आमकां दिसता. एक आधुनीक संवसारांत आमी पळयता एक सिद्धांत वाडोवन येवन आसा ताका म्हणटात रिलेटिविजम या मॉरल रिलेटिविजम म्हणयेत. हे सिद्धांत मोगाच्या भाव भयणीनो सबार आकर्शीत करता, अट्रॅक्ट करता. प्रत्येक जण युवा जनांक ह्या सिद्धांतात वचोंक चड आनी चड आकर्शण भोगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या सिद्धांता प्रमाणे खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हणून अंतर ना. देर इज नो रायट अँड रॉंग, गूड अँड बॅड. वॉट एवर यू थिंक इज रायट, वॉट एवर यू थिंक इज रॉंग. म्हळ्यार तूं कितें चिंताय तें सारकें म्हणून. इट डिपेंड्स ऑन एवरी सिच्युएशन म्हणल्यार बरी. तसले एक ते सिद्धांत मोगाच्या बाबतींत रिलेटिविजम म्हणटात ताका. आनी हे सिद्धांत देवाकच नाकारता. देर आर नो एब्सोल्यूट्स. सत म्हणलें ना. सत ट्रूथ इज डिपेंडींग ऑन सर्टन फॅक्टर्स अशें सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो. ह्या वरवीं मनशा जिवितांत खंयचे नीज आमी आपणायत जाय, कितें खरें जावन आसा नीज जावन आसा, ससना बाळचे तसले संगती आसात ताका मनीस तसले संगती सोदूंक तसले आपणावंक तो मुखार सरना. पूण संवसाराच्या जिविताक मात्र तात्कालीक सुखाक मात लाभदोन मनीस जिव मुखार सरता. अनेक संगत म्हाका मेटिरियलिजम म्हळ्यार वस्तू तेच संपूर्ण सुख आसा, संतोष आसा म्हूण आपणावन वस्तू ते मात्र जिवचे मोगाच्या भाव भयणीनो. कन्झ्युमरिजम चड आनी चड वस्तू आपणाव प्रयत्न करचे. अनेक वरते आयच्या समाजाचे आकर्षण मोगाच्या भाव भयणीनो. मात्र न्ही डिजिटल एडिक्शन्स. आज आमची संपर्क साधनां सोडून आसतना डिजिटल वर्ल्ड आमी म्हणटा आनी हाचे वरवीं मोगाचे अडिक्ट जावन मनीस आपलो वेळ इबाडून आसा. तें तावन सबार संगती बरें थंयसर आसात पूण वायट संगती ताच्या मुखांत जावचे ताचो प्रभाव मनशा जिविताचेर आपल्या मनोभावाचेर आपल्या जिविताचेर पडोवन मोगाचे आज सबार जना वायटाक वळख जावन आसात. मात्र न्ही कुटुंबाचे संबंदांत आज ते खरे जिवे संबंद गूण संबंद दवरूंक सबातरचे अडखळ येवन आसात आधुनीक संवसारांत. मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या संदर्भार जेजू आमकां आपयता प्रत्वेचें मीठ जावंक. सुवार्थेची मौल्यां कितें आसात ती आमी सदांच उखलून धरून आमचे जिवीत जिवंक ते आमी करता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो पाड जावन आमचें जिवीत वसनांतल्या बरी आमी सांबाळटा. मीठ कशें वस्तू पाड जावंक सोडिना तशें आमी आमचें जिवीत सांबाळूंक शकता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो मीठ कशें जाल्यार संगतेक रूच दिता. मीठ घालूं ना जाल्यार आमी रांदिल्ल्या संगतेक ताका रूच ना. रूच दिवचें तसलें मीठ जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिविताक कितें नीज जावं रूच दिवचें जावन आसा. कितें आमचें जिवीत खरेपणी रुचीक करता, स्वादीक करता तें जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितान आसता तो संतोश. जर आमचें जिवीत संतोशाचें ना तर आमच्या जिविताक रूच ना. जर आमच्या जिवितान बरवसो ना, मोग ना तर आमच्या जिविताक रूच ना. जर आमच्या जिविताक एक खरो उद्देश दवरून एक खरो अर्थ ना तर आमच्या जिविताक रूच ना. अर्थारायज आमचें जिवीत जाल्ल्या वेळार त्या जिविताक रूच ना. मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर सोम्याची ती सुवार्थ मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी आपणायल्या वेळार आमकां खरो बरवसो मेळटा. आमकां आमच्या जिवितांत जो संतोष सोमी दिवंक आशेता त्या संतोशान आमी जियेता. तात्कालीक संवसारांत मेळच्या त्या सुखाक न्ही बगार सोम्यान आमकां दिवचो संतोष तो आमी स्विकार करता. आमच्या जिविताक खरो अर्थ लाभता. त्या देखून जेजू म्हणटा आमी जावन आसा प्रत्वेचें मीठ रूच दिवचें तसलें आमी जावन आसा आमच्या जिविताक तशेंच हेरांच्या जिविताक. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो मीठ कसले संगती नितळ करता. नितळाया खातीर मीठ उपयोग करचे. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळयता संगती मेळे जावचे साध्यता आसतना मोगाचे न्हू ते नितळ जायचे. प्युरिफिकेशन इज व्हेरी एसेन्शियल.
प्युरिफिकेशन जर ना जाल्यार नितळाय मोगाच्या ना जाल्यार आमच्या जिवितांत मोगाच्या बाबडीनो आमी चड आनी चड खोटेपणाक वायटाक लाभदोनूच आमचें जिवीत नासाक व्हरता. आनी ह्या खातीर मागणे देवाचें उतर आमी वाचचें दिसपरते मोगाच्या बाबडीनो बोवी देवकरिस्तान भाग घेवचे सक्रामेंताचें आराधन जावंक पुरो मोगाच्या बाबडीनो आमी करचे ल्हान ल्हान त्याग सॅक्रिफीस आमच्या जिवितांत अनेकाच्या गरजान पावचे हे सगळें आमकां नितळायाक कारण जावचे संगती जावन आसात. पवित्र सक्रामेंता मुखांतर मोगाच्या बाबडीन आमी नितळ जाता. प्रत्येक जावन कुमसराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमी चड आनी चड नितळ जावन पवित्र जावन ह्या संवसारांत मोगाचे न्हू चड चड रूस आसचे तसले व्यक्ती आमी जावंक पावता. असले वर्तें आपोवणें सोम्यान आमकां दिल्लें आसा. ही आमची आयडेंटिटी जावन आसा म्हणटा. तर जेजू अखेरीक सांगता आसतना थंयसर एक सत्राय दिवनी म्हणटा जर मीठच आळणी जालें तर ताका कसल्या खर्चान दिवची. एक वर्तें आपोवणें सोम्यान आमकां दिल्लें ताच्या पाटला उदरान ताच्या शिसांक म्हणटा आसतना जर त्या प्रमाणे आमी जियेन येतल्या वेळार आमचें जिवीत मोगाचें अर्थरायत जाता. सभारपोटी हे विशेष लक्षण आमच्या जिविताचें आमी हॉकडावन करून घेता. आमचो भावार्थ अस्क जाल्ल्या मुखांतर आमी सिलेक्टीव रितीन सोम्याक विरोध जाल्ला सोम्याक विधेय जाल्ल्या मुखांतर थोड्या संगतींनी मात्र आमी विधेय जावचे आनी थोड्या संगतींनी आमी सोम्याक पाठ करचें. सिलेक्टीव ओबिडियन्स टू क्रायस्ट. मोगाच्या बाबतींत थोडे पटी आमचें जिवीत डबल स्टँडर्ड जाता. मुखार एक फाटल्यान एक समाज एक दाखोवचे खातीर एका तराचें जिवीत पूण वैयक्तीक रितीन अनेक जिवीत असले संगती मोगाच्या बाबडीनो आमी प्रत्वेचे मीठ जावन आमकां जिवंक सोडिनात. आमी मनशांतान मात्र प्रशंसा जोडूंक प्रयत्न करता आसतना मोगाच्या बाबडीनो आमी प्रत्वेचे मीठ जायना. देवाची मान्यता आमी जोडी जाय. देवाक कितें बरें दिसता मानता तें आमी सदां सोदून काडूंक शिका जाय. आनी हे आपोवणें आज सोमी आमकां दिवन आसा. तर मोगाच्या बाबडीनो आज पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. खरेंच प्रत्वेचे मीठ जावन आमी ह्या संवसारांत जिवच्याक सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करच्याक पवित्र आत्म्याची मजत मागून आमी गव्या गीत आत्मरे बन्निरी ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಆತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. ರುಚಿ ಕೊಡುವ ಒಳ್ಳೆ ಉಪ್ಪಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. ಇರುಳನ್ನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ. ഇരുളನು ನೀಗುವ ಬೆಳಕಾಗಿ ಆತ್ಮರೇ ನನ್ನನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಿರಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಯೇಸುವಿಗೆ ನಾ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ಬಾಳುವ ವರವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಬನ್ನಿರಿ
ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಕರುಣಿಸಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ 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 हालेलुया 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 हालेलुया. पवित्र आत्मे आमचे देवाने आमचे काज आमचे मनातून थळ कर. जेजूच्या स्वार्थेक साक जावन जेवचे भाग आमकां तूं फावो कर. मिठावरे आमचे जिवीत आमी रुचीक करूंक हेरांके रूस आमच्या जिवितांत देवक आमकां तुजी कृपा लाभय. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची सर मागणी ते सवायच्या दिसाची यावेळी सम्याक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या मध्ये जल्माचो दीस या काजाराचो दिवासीक दीस संभ्रमच्या सर्व बनी पसोत आज आमी अर्गां दिवन तांचे पसोत मागता. आज जल्मा दिवस संभ्रमता रोनाल्ड सेरावो. तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात मेलविल आनी शारन कार्डोजा उद्यावर. तशेंच रॉक डिसिल्वा आनी थेल्मा डिसिल्वा मुंबय आमच्या भाव भयणींच्या दिसाचे शुभाशय आमी पठयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचे तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर आज आमी मागता. सभारण आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगला. तांकां लाभलेल्या सर बरेपणा पसोत देवान दिल्या आशिर्वादा पसोत आज प्रत्येक जण अर्गां दितात. मोनिटा मथायस हेजमाडी, जॅनेट पिरेरा, प्रिमल डिसोजा, मरिया डिसोजा किन्निगोळी, वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटाम बेंगलुरू, लॉय आनी ओलिविया डिसोजा, रोनाल्ड आनी लोलिटा सेरावो, अलोमा लसरादो हे आमच्या भाव भयणी सवे आमच्या जिणेंत सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभारान आमकां मागोवंक सांगलां तांच्या विविध गरजां पसोत कुटुंबाच्या दिसा पसोत. आज प्रत्येक जावन मागणे सारता लिना डिसोजा आंजेलोरू कुटुंबाच्या दिसा पसोत. तशेंच पैनूक वयतावन मुंबयक बऱ्यान जावच्या पसोत आज मागोवंक सांगलां डॉमिनीक जूड डिसोजा. तशेंच आर्थीक अडचणेंतावन पर्याय मेळच्या पसोत विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब तांणी मागोवंक सांगलां. आमच्या मदें कोण विविध तरांच्या कश्टांत आसात, दुखांत आसात, पिडेंत आसात तांचे पसोत आमी प्रत्येक जावन आज मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सुडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन हेरीक पॅट्रीक डिसोजा मुदरंगाडी, देवादीन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा ताच्या जल्मादिसच्या उडासा गाड उडास ताच्या पसोत मागता. तशेंच जल्मादिसच्या उडासाक देवादीन स्टॅनली फर्नांडीस, देवादीन एन वॅनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट, देवादीन अँटनी सिक्वेरा आनी वलेरियन कस्तेलिनो 16 वर्साचो उडास आज कडून मागता. देवादीन ह्युबर्ट आर्थर टेलिस, देवादीन मेरी विक्टर डिसोजा, देवादीन सेलेस्टिना मेनेझेस, पुलगतात्म्याचो उडास कडून मागणे सारता स्विटा मेंडोन्सा. मागता आमी देवादीन एलिझा डिसोजा कल्याणपुरू 20 वर्साचो उडास. रॉड्रिगस कुटुंबांतल्या उडास करता राया गोंयांतावन ऑल्विन रॉड्रिगस आनी कुटाम. मागता आमी देवादीन जॉर्ज डिसोजा मुडबिद्री, देवादीन जीवन पिरेरा, पुलगतात्म्याचो उडास कडून मागणे सारता प्रिसिल्ला आनी पिटर. 12 वर्साचो उडास कडून आज आमी मागता देवादीन आयरीन मार्टीन डिसोजा. मागता आमी देवादीन डॉक्टर सांदी स्नेहा प्रभू, देवादीन आल्फ्रेड डिसोजा हंदाडी, देवादीन बुजोई जोसेफ कटिंजन कुवेट, देवादीन जॉन रॉड्रिगस मुंबय, रिचर्ड सिक्वेरा 112 वर्साचो जल्मादिसो उडासाक कंगनाडी तावन, देवादीन अँटनी सिक्वेरा 70 आनी 100 वर्सां जल्मादिसो उडास कंगनाडी, देवादीन डेनिस सांतमायर रंजाला 2 वर्साचो उडास. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या समेस्ता सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या समेस भवार्थ्यांचे आत्मे देवाचे काकुतीन समाधानांत विशय घेवन दीत.
आमेन. सम्याचे आशीर्वाद आता आम्ही स्वीकार करूया. ये 6 पेज 16. मंदिरांत तुझ्या भितर सरून गाता तुझी महिमा ना वाढता की तुझी आईच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पंकला प्रकाश पृथ्वीर देवासो सूर्य तो आमच्या जीवनासो मोगासो स्पिरिट काळजान भरला सोमी आमचे मध्ये जिये आसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमच्या सवे असो. मोगाच्या भवन भयणीनो, सांत पावल एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या बसवरांत 8व्या वळेंत अशें म्हणटा, एक काळार तुमी अंधकार जावन आसल्यात, आतां सोम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला. मोगाच्या बाबनीनो, आमी उजवाडाची भुरगीं जावन चलोवंक देवाचें उतर आमकां उलो दिता. आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगता, तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड म्हणून. काळोखाचे संगती सभार आमच्या जिवितांत बरोवन आसतात, पूण जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आयिल्लो आमचें जिवीत उजवाडावच्याक. तोच जेजू ताच्या उजवाडान आमकां भरून सताच्या मोगाच्या शांतीच्या समाधानाच्या बोगसनाच्या त्या उजवाडान दिसपट ते आमकां चलोवन व्हरता. तस जेजूक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भेटता आसतना आमचें जिवीत उजवाडावच्या खातीर ताका आमी समर्पण दिवया. कितें सकड आमच्या जिवितांत काळोखाक पातकाक वायटा समजल्लें आसा तें आमी ह्या वेळी आल्तरी समोर दवरया. सोम्या, तुज्या उजवाडांत आमकां चलय म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. पातकां आमची वळखून बक्षणे मागून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच अंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत
कर सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमच्या जिणयेच्या सालींत क्रिस्ती बाबार्थाचेर आडवेता तें पयस करूंक आनी हो बाबार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें, कित्याक पृथ्वीर पावस पडोंक नासलो. तेन्ना सर्वेश्वरान एलियाक म्हळें, उठ आनी सिनोदाच्या जारेपाताक वच आनी थंय राव. हांवें तांचे एका विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. तो भायर सरलो आनी जारेपाताक गेलो. तो शहराच्या दारवाट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळोव जमा करतली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदनांत म्हाका पियोवंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेश्वराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हज्या कडेन उकोडलेलें कांयच ना. मोडकेंत मूठभर पीठ आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंसूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी तें खातेलें आनी उपरांत मोरतेलें. एलियान तिका म्हळें, भियेनाका, घरा वच आनी तुवें सांगलांय तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान बकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेश्वर, इस्रायलचो देव, सर्वेश्वर पृथ्वीर परत पावस धरतलो. त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगल्या प्रमाणें केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत कान मेळ्ळें. सर्वेश्वरान एलिया उदेशी सांगल्या प्रमाणें पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पांकय सर्वेश्वरा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी म्हज्या नितीवन देवा. कश्टांवरांतलो म्हाका निवारतेल्या म्हजी काकुळट कर. म्हजें मागणें आयकून घे. केदोळ पर्यंत मानेस्तानो तुमची काळजां दारून करशात. पोकळ उतरांचो लेप काडन पोटी प्रचार करशात. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पांकय सर्वेश्वरा. आपल्या विश्वासांक सर्वेश्वर विचित्र दया दाखयता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका खाण दिता. ताका भिवन चला. पातां करतात तें सांडा. रातीचें समाधान तुमची काळजां सोदा आनी नियाळ करा. श्लोक. तुमच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पांकय सर्वेश्वरा. जायतीं म्हणटात, कोण आमकां बरे दीस फावो करीत. पूण तूं
तुझ्या मुखाबाळसो परजळ आमचेर पांकयस सर्वेश्वरा. गोवाची कोठारां आनी दाकाची दोणां हेरांचेर बरलेले आसात, पूण तांचे वर्ण वड संतोष तुवें बरलाय म्हज्या काळजांत. श्लोक. तुझ्या मुखामाळसो परजळ म्हजेर पांकय सर्वेश्वरा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तुमचो उजवाड दिवटे बरी मनशा मुखार परजोळून दी. ते आमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गींच्या तुमच्या बापाक महिमा दिवन दीत. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे असो. समातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ जर आळणी जालें तर कित्यान ताका खारसाण दिवची, भायर उडोवंक आनी पांय तळां मुस्तूंक शिवाय हेर कित्याक तें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराच्या ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना, बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयो आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बोगसूं पातका आमची वाडोवं बाबत आमचो. C47 page 115. बाप्पा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळे, नितळ जावच्याक आशे आमची काळजां मेळ्ळी. गे मागता तुजे लागीं पाकी निर्भागी, दिल्याय आमकां जायती देणी वांटून घेवच्याक निस्वार्थपणी. जळोन वेचे वाती परी अर्पीत आमची जिणी. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी पेटोवची बलिदान या उंड्या आनी वायना सोवे, आमच्या सर्व तेसावा सोवे, आमच्या गरजा सोवे, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे, सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुका उलो मारतल्या तुज्या पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सव्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे सवे सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणांत आमा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो तरी ताणें आपणाक कसकाली केलो आनी कुर्सार आपले हात व्हरोवन संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी तसो पाटलाव करतल्यांक सस्नीक जिविताचें कारण केलोय.
तर आता देवदूतां बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दळबारा संगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायताव. पवित्र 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 दळबारा सो सर्वेस por tu सर्गानी संसार परला तुझ्या वै ओ सगी तुकाचे ओ सगी तुकाचे सर्वेस पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सगी तुकाचे ओ सगी तुकाचे. देवा आमच्या बापा तू भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुझे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वा उंडो आनी ताका सोवायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साळा जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें आमी करतांव. ताच्या मरणाचो पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करतांव. तांकां भोव करून लियाव सौदेव आमच्या बगयन बापाक, पिटर पावल आमच्या गवळी बापाक, हेरा सुमेशच्या गवळ्यांक आनी मनियारांक सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतांव. कश्टा दुखींक संपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देसा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाताव आनी तुका आमी वाखणताव. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. उजवाडाची भुरगीं जावन आमी ह्या संवसारांत जिवच्याक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले सतराच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ जो जेथाय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगा सो एकवटसो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवेता आमचे ते जरते आनी केस्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. आमच्या जिविताचो उसवाड तो ताच्या उजवाडान जियोंक आमकां आपयलेलो. इस्ते देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे येवचें म्हाका फावना पुदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये तू आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या काळजान. उजवाड संसारान तू दिवो काळोखान तू सोलोन आमकां तुझे सावळेन तुझे कान सदां दिव आमकां. दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सदां दी आमकां. दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जेवणाक संतोषान जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये वेगी ये आमच्या बिडारांत राव सदांच आमच्या काळजांत. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्रतेन परतून परतून वांटो घेवन तुझें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. U22 पेज 413.
उसवाडतो संसारासो सदा सांभाळतो जळतो कळशे पोंदा जरली पशितो जिनियंतर किते फायदो सुमिया उसवाडतो आमचो प्रकाश महान वळतो सो उसवाड फांकलो अंकार लिपलो तुझो सूर्य उदेलो